एक अर्थान शेतकऱ्यांच्या सपनातलं दिस आज साकार झालं असं म्हणपाक कधी काही जाऊची ना. हो, बहुआयामी असो प्रकल्प ज्या जागेचेर आयची दुसरी फेज हांगा उक्तावण झाल्या. कोल्ड स्टोरेज, रायपनिंग सेंटर अशा सगळ्यो सोयी सुविधा आशिल्लो शेतकऱ्या खातीरचो एग्री बाजार आज आणि या एग्री बाजाराच्या दुसऱ्या पावण्याचे उक्तावण हांगा आज संपन्न जाता. देव बरे करू. गोवा शेती आणि पशुधन पणन मंडळाचे अध्यक्ष आदले सहकार मंत्री श्री प्रकाश बाबे हांच्या लागी मागता की ताणी आपली दोन उतरां या समयाचेर आमकां सांगचे. श्री प्रकाश वेळी आयच्या दसऱ्याच्यो सगळ्यांक हार्दीक शुभेच्छा. आम्ही आज ह्या वेळार सगळ्या देवदेवतांक स्मरण करून मागया की जगाचे जे संकट आसा कोविड 19 हे जाता तितले बेगीन पयस जावचे आनी सगळ्यांक बरे आरोग्य मेळचे. आजच्या आमच्या ह्या गोवा अग्रिकल्चर प्रोड्यूस अँड लाईव स्टॉक मार्केटिंग बोर्डाच्या अग्री बाजारच्या दुसऱ्या भागाचे उद्घाटन करपाक आमचे मध्ये असतात गोयचे माननीय मुख्यमंत्री श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. आमचे मध्ये माननीयवर आणि गोवा सहकार खात्याचे मंत्री माननीय श्री गोविंद गावडे, ह्या भागाचे आमदार आणि आदले मुख्यमंत्री बाब रवी नाईक, कुर्टी खांडेपारच्यो सरपंच श्रावणी गावडे, व्यासपीठाचेर आसले आमचे फोंडा आमचे व्हायस चेअरमॅन श्री प्रेमानंद मामरे, फोंडा कमिटीचे अध्यक्ष श्री दुर्गाप्रसाद वैद्य, आदले ह्या बोर्डाचे चेअरमॅन श्री उल्हास असनोडकर, आमचे सेक्रेटरी श्री हरिचंद गावडे, उपस्थिता भितर आसात आदले खासदार दक्षिण गोंयचे आणि गोवा बागायतदारचे अध्यक्ष श्री डॉक्टर ॲडवोकेट नरेंद्र सावयकर, हांगा असले अग्रिकल्चर खात्याचे डायरेक्टर बाब नवीन आफांसो, आमचे सगळे प्रेझेंट संचालक, माजी संचालक, आमचे आमंत्र्या भितर असले वेगवेगळे शेतकरी, ह्या प्रोजेक्टाक सहकार करपी आमचे आर्किटेक्ट बिल्डर, बाकीचे सपोर्ट करपी इंजिनियर सुपरवायजर, भावां आनी भयणीनो, गोवा मार्केटिंग बोर्डाच्या इतिहासातलो आयचो हो एक भांगराचो दीस म्हणपाक येता. ॲग्री बाजार ही संकल्पना आदल्या बोर्डाची आसली.
2014 जेना हा प्रोजेक्टा एप्रूवल मेले हो प्रोजेक्ट म्हणजे आरकेवाय केंद्रीय कृषि विकास योजने अंतर्गत आसा। तेजे अंतर्गत 32,60,00,000 हे 75.25% 21,77,00,000 हे केंद्र सरकारच्या कृषि विकास आरकेवायच्यान जाल्ले आनी उर्वरित आसा गोवा मार्केटिंग बोर्डान स्वताच्या फंडांतल्यान केल्ले आसा। पयले भागाचे उद्घाटन 2018 जाल्ले जो आज आमी हांगा बसलात तो विभाग आसा। हातूंत ABC अशे तीन विभाग आसात। आयज जें उद्घाटन जालां माननीय मुख्यमंत्र्याचे हस्ते तें डी आनी ई एकूण आयज 25 दसऱ्याच्या मुहूर्ताचेर ऑक्टोबराच्या हे सेकेंड विभागाचें काम पूर्ण जाल्लें आसा आनी आमच्या शेतकार भावां खातीर बाकीचे व्यापारी आसात वो बिजनेस करपी आसात तांचे खातीर हो विभाग आज आयच्यान खुलो जाल्लो आसा, ओपन जाल्लो आसा। शॉर्टली ताजें वितरण जातलें। जवळ जवळ 100 इतले एप्लिकेशन अर्ज हांगा मागणी जाल्ली आसा। आतां जें काम जालां ताजें जवळ जवळ 20 कोटी इतलो खर्च जाल्लो आसा आनी एकूण खर्च जसो सांगला 32,60,00,000 त्या हेतू आसा। आमचे पयले जे तळमजल्याचे आसा थंय 1400 आनी एक कॅन्टीन आसा। जे फर्स्ट फ्लोराचेर आसा एक 890 इतली स्क्वेर ओपन जो सुटेबल फॉर एनी मॉल टायप ऑर सुपर स्टोर आनी सेकेंड फ्लोराचेर आसा 16 शॉप्स। डी ब्लॉकांत आमचे 3 सेमिनार हॉल आसात, एक ल्हान आसा, दुसरो 120 कॅपेसिटी आनी सेकेंड फ्लोराचेर आसा तो एक 400 सिटिंगाचो हॉल आसा। ह्या आमच्या यार्डाक कोल्ड स्टोरेज आसा, मागीर रायटनींग चेंबर आसा, वे ब्रिज आसा, फ्युमिगेशन चेंबर्स आसात, बाकीच्यो खूब अश्यो फेसिलिटी आसात। अशा प्रकारचो आमच्या 8 यार्डा पैकी हे यार्ड अत्यंत मॉडेल आसा, नवीन धर्तीचेर आसा आनी म्हणून आमकां सगळ्यांकच अभिमान आसा। हे हाजे खातीर सहकार करपी सुरवातेकच म्हणले आसा आदले सगळे संचालक, आदले चेअरमॅन, सगळे बाकीचे सरकारी अधिकारी आनी हो प्रोजेक्ट सुद्दां एप्रूव करपा खातीर आनी किंवा ताजे नंतर काम फुडें करपा खातीर अनेक एजन्सी आसात त्या सगळ्यांचेच आमी आभारी आसात। गोंयांत 8 यार्ड आसात। आतां CM म्हणटाले की तांच्या शेजाराक आमची साखळी आसा, साखळी अशी बाकीचे कडेन आसात, उर्वरीत आमचे सुद्दां आनीक 4 यार्ड घेवपाचो आमचो विचार आसा। जो म्हणजे RKY आतां ती स्कीम 60-40% केंद्र सरकार आनी 40% स्टेट गव्हर्मेंटाचे मार्फत 80 crores हे आमचे आगामी ऑलरेडी DPR हे आमी नाबार्डाची जी एक एजन्सी आसा तांचे मार्फत केल्ले आसा। माननीय मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता हेतूर जर लक्ष घातले तांचे साखळेचे जात तितले बेगीन जावपाक शकता। साखळी मडगांव, साखळी म्हापसा, मडगांव आनी कुडचडे हे आमचे आगामी यार्डाचे विचार आसात। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मोदी सरकार जे आसा ते शेतकऱ्यांक पाठिंबा दिवपा खातीर वेगवेगळे उपक्रम राबयत आसा आनी हेतूंतल्यानच नवीन एक्ट 2020 FETC ही फार्मर्स प्रोड्यूस ट्रेडींग अँड कॉमर्स हेजी सकल आयज खंयच्याय शेतकऱ्याक खंय वेव्हार करपाक बंधन ना। गोंयांत ही सुरवाते पासून आमचे यार्डांकच येवपाक जाय अशें बंधन नासलें, पूण जे फुडें हेजे आमकां बरे रिजल्ट दिसतले। पूण तुर्ताक गोंयांत आमकां जे मार्केटींग बोर्डाक जे उत्पन्न मेळटाले अन्य भागांतल्यान गोंयच्या शेतकऱ्यांक हे मार्केटींग बोर्डाक फी भरची पडनासली, फक्त जे भायले ट्रेडर येताले तांचे मार्फत जे आमकां उत्पन्न मेळटालें ते सादारण 8 कोटीचे आमकां उत्पन्न कमी जाल्लें आसा। आनी म्हणून अशी नवी जी यार्डां हांगा आमी स्थापन करपाचो आमचो विचार आसा। सरकाराचें आमकां पाठबळ जाय आनी केंद्र सरकाराचें पाठबळ जाय आनी एकंदरीत जे शेतकऱ्यांचें उत्पन्न डबल करपाचो विचार आसा किंवा शेतकऱ्यांचें उत्पन्न वाडपाक जाय अशी तरेची इन्फ्रास्ट्रक्चर हे डेवलप जावप प्रत्येक राज्यांत पर्यायान गोंयांत सुद्दां अत्यंत हेजी गरज आसा। हांगा गोंयांत 27 आमचे कॉम्युनिटी नोटिफायड आसात। 8 यार्ड जे आसा मडगांव, फोंडा, साखळी, म्हापसा
मागीर कुडचडें काणकोणा वाळपय आनी पेडणे एकंदरीत आमचे कडेन त्या वेळच्या संचालकांनी त्या वेळच्या कमिटीन जी जमीन घेतली ती आमची आज एसेट आसा जवळ जवळ 85,000 इतली लँड आमची पोजिशन आसा ही आमची एक जमेची बाजू आसा हातूंतल्यान आमकां फुडले आड आड डेवलप करपाचे आसात हो इलेक्टेड बोर्ड आसा 2 वर्सां पयलीं इलेक्ट जाल्लो 15 डायरेक्टर इलेक्टेड आनी 3 रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटिव्ह सोसायटी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर आनी डायरेक्टर ऑफ एनिमल हजबंड्री हेंचे रिप्रेजेंटेटीव 3 जाण आसात असो 19 जाणांचो हो बोर्ड आसा आमकां मार्केट फी आतां फक्त मार्केट यार्डा जो वेव्हार आसा नोटिफायड जे 27 कमिटी आसा तातूंतले 1% मेळटले आनी हार्डली हे 85% उत्पन्न आमकां भायले जे नोटिफायड आयटम आसले कांदा बटाटा मागीर चिकन दूद हातूंतल्यान मेळटले ते सद्या आमची बंद जाल्ले आसा आनी म्हणून आमी ह्या संबंदी पुरेपूर आमच्या मार्केटींग बोर्डाची पुरेपूर कल्पना माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आसा ताणें ह्या संबंदी संबंद समस्या जाणून घेवपा खातीर सुद्दां आमकां टायम दिल्लो आसा इतलेंच न्ही जे फाटी केंद्रीय मंत्री श्री प्रकाश जावडेकर हे जे आमचे मदीं आयले ताणें मुद्दाम आमच्या यार्डाची सुद्दां चवकशी केली आनी विचार करपाचें आश्वासन दिल्लें आसा आयज जें आमी उद्घाटन केलां ताजे जी बिल्डअप एरिया आसा 3151 आसा एकूण ही बिल्डअप एरिया 7128 फेज 1 आनी फेज 2 हे चड उलनासतना बाकीचे आमकां खबर आसा मुख्यमंत्र्याक आनी रोखडो दुसरो कार्यक्रम आसा बाकीचे आमचे उलोवपी आसात पूण मार्केटींग बोर्डाचे 2 वर्सांचे काम करता आसा आमचे सगळे बोर्ड आतां प्रेजेंट जे डायरेक्टर आसात बरे उत्साहान काम करतात तांचे सहकार बरे आसा आदले आमचे संचालक आसले त्यांनी हे एक बरें काम करून दवरले आसा म्हणून आज आमकां उद्घाटन 2 वर्सां भितर हे करपाक मेळ्ळें आनी हे करपा खातीर जे आर्किटेक्ट आर्मिनियो रिबेलो डायरेक्टर आयएसको इंडिया ताजे जे इंजिनियर कृष्णा सहकारी रॉबर्ट मंजुनाथ आमचे फोंडा कमिटी आनी मार्केटी बोर्ड जो आसा टायम टू टायम तांच्या सहकार्यान हें काम फुडें व्हरतालें आरबीएसचे खांडेपारकर कॉन्ट्रॅक्टर आनी इंजिनियर योगेश खांडेपारकर ह्या सगळ्यांचो मुद्दाम उल्लेख करीन दिसता की तांच्या सहकार्यान लॉकडावन आसलो मॅनपावर कमी आसलो पण आपल्या शब्द दिले त्या प्रमाणे त्यांनी कंप्लीट केल्लें आसा राजा खेडेकर हे आमचे इंटिरियर काम करपी ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हें काम आज उद्घाटन करपाची आमकां संदी मेळ्ळी थोड्योश्यो मागण्यो आमचे कडेन आसात जेन्ना आमचें उत्पन्न घटलें तेन्ना आमकां जवळ जवळ सेक्युरिटी आनी आमचे कॉन्ट्रेक्ट बेजीस सदां 30 स्टाफ ह्या कुटुंबांक आमकां तांचे कामाचे बंद करचें पडलें आमकां दुसरे कितें तरी पर्यायी एक्टिविटी दिवच्यो सरकारा हांगा आसा 2 मिनिस्टर आसात आज आमी हे कॉपरेटीव डिपार्टमेंटाचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन मार्केटींग बोर्डाचो आस्पाव जाल्लो आसा आज कॉपरेटीव आनी सिवील सप्लाय मिनिस्टर आसात फाटल्यान तांच्याच खात्याची एक जमीन आसा ती सुद्दां आमकां दिसता ह्या मार्केटींग फोंडा मार्केट यार्डा जर दिली सादारण 5,000 जमीन जी आसा तर तेजो सुद्दां योग्य तरेचो वापर मार्केटींग बोर्डाक आमी करपाक शकतले इतर आमकां एक्टिविटी दिवच्यो आनी सरकारान सुद्दां हे जे उत्पन्न आमचे घटला हेजे खातीर बजेटरी येणाऱ्या काळांत सुद्दां बजेटरी प्रोविजन करप हे अत्यंत आवश्यक आसा सद्या अकस्मात आमचे उत्पन्न बंद जाल्ल्यान थोड्योश्यो अडचणी आसात पण निश्चितच मार्केटींग बोर्ड वेगवेगळ्या तरेचे उत्पन्नाची साधनां वाडोवपा खातीर सदांच कार्यरत आसा आनी हे आमच्या कार्याक किंवा आमचे जे एक्टिविटी करतले सरकारचे सहकार्याची आवश्यकता आसा परत एकदां सगळ्यांक उपस्थित आमचे व्हायस चेअरमॅन स्वागत केल्लें आसा आज दसऱ्याचो दीस आसा माननीय जे मंत्री आमदार मुख्यमंत्री जे आसात आज सगळ्यां खातीर जो अत्यंत म्हत्वाचो दीस आसा तरी आसा आमचे मदीं ते आज आयले हेतूंतल्यान शेतकऱ्यांक आनी तांचे विशीं आसली आस्था ही दिसून येता आनी गोंयचो एक शेतकरी ह्या यार्डाचो मॅक्झिमम आमचे जे ओपन स्पेस आसा ती आठवड्याचो बाजार किंवा दर दिसाचो बाजार हे सुद्दां आमचे लोकल जे शेतकरी आसात स्थानीक सरकारा खातीर शेतकऱ्यां खातीर सुद्दां ते उपलब्ध आसतले परत एकदां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता मान्यवरांक धन्यवाद देव बरें करूं प्रकाश पापळे ह्या प्रकल्पाची एकूण रचना
कि या प्रकल्पामध्ये किती किती जावपाचे असतात, त्याचा खर्च कितलो, या सगळ्याबद्दलची माहिती तुमका मिळत। मग याद जाता 16 फेब्रुवारी 2018 ज्या दिसा याच समयाचेर याच जाग्यार पहिल्या फेजीचे उक्तावण झाले, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत त्या कार्यावळीक खास उपस्थित आशिले। त्यांना उल्हास अस्तोडकर बाब हांच्या अध्यक्षतेखाला बोर्ड कार्यरत आशिल्लो। आणि आता जसे आम्ही म्हणतात गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, तसा तो दुसरो बोर्ड, पण कामात खैच खंड पडू ना, जे किती येऊजिल्ले ती सगळी कामं सलज असतात। आज एक फाटल्या बोर्डाच्या प्रती कृतज्ञता म्हणून त्यांचा एक लहानसो गौरव सुवाळो सगळ्या बोर्ड मेंबर्स वांगा मुख्यमंत्री आणि हेर मानाधिकाऱ्याच्या हस्तुकी जाता, ताणी तो स्वीकारचो असे हांव मागता। सुरुवातीक आदले बोर्डाचे अध्यक्ष उल्हास बाब अस्तोडकर हांचो लहानसो सन्मान जाता, मानार एक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या लागे मागता की ताणी तांकां सन्मानित करचे। गोवा स्टेट एग्रीकल्चर प्रोड्यूस एंड लाइफ स्टॉक मार्केटिंग बोर्डाच्या आदले चेअरमन श्री उल्हास बाब अस्तोडकर। आदले उपाध्यक्ष श्री नारायण बेळीप। खेडे पाडीचे श्री नारायण बाब बेळीप आदले बोर्डाचे उपाध्यक्ष आशिले। उपरांत पहिले फेजीचे काम पुराय करपाक ज्यांनी सातत्यान पाठपुरावो केलो असे आमचे पुणेचे श्री सुनील बाब देसाई। मार्केटिंग बोर्डाचे माजी संचालक सुनील देसाई। त्याच्यानंतर आदले संचालक श्री प्रभाकर गावकर, बेंदुर्डे वाडीचे श्री प्रभाकर गावकर। हेमंत बापकतने आदले संचालक, मुख्यमंत्र्यांक पुढे एका सोहळ्याक वचपाचे असा, ताचे खातीर मातशे घाई नाही पण बेगीन करया। ताचे उपरांत आदले संचालक निलेश प्रभू, सहकार मंत्री श्री गोविंदबाब गावडे हांका हांच्या लागे मागता की ताणी उरिल्ल्या संचालकांक सन्मानित करचे। श्री सतीश फळगावकर, माजी संचालक श्री सतीश फळगावकर।